केलवोळ तूंय आमकां शिकय। नियाळाक आदार जेजू म्हाका आपयता, आपलो मोग तो दाखयता। माग आनी पडले तुका तें मेळटलें, दारार ताच्या मारलेल्या दार उगडटलें। हें सादें भक्ती गीत तीर आस्वासन दिता, मागल्यार आमकां मेळटलें म्हूण खात्री दिता। शुभ वर्तमानान शिसूय जेजूक मागणें करूंक शिकय म्हूण सांगता, आनी जेजू शिसांक शिकयलोलें मागणें 2000 वर्सां फाटीं दर एक पवित्र मिसाचे बेटेक बाप पवित्र म्हूण उचात्ता आनी दिसाच्या दिसा आमची भूक मारूंक विनयता। अशें आमकां सदांकाळ बापाची गरज म्हूण आमचें मन उगडायता। तशींच आमी चुकतात म्हूण बोगसूंक प्रार्थून मागता आनी आमचेर चुकलोल्यांकूय बक्षितली म्हूण भास दिता। संवसारी पयण कोत्ताना आमकां मागण्यांची चड गरज। देवाची सासाय आमचेर आसतली जितले फावट आमी देवा मुखार फुडें सरतना आनी दुसऱ्यांक बोगसूंक तयार आसता तेन्ना। आनी जेरूल देव आमकां वायटांतली तशींच ताळणेंतली निवारतलो। पयलें वाचप पावलू आपूण शुभ वर्तमानां परगट्टा म्हूण फुडाऱ्यांक कळीत कोत्ता। पयल्या वाचपाचो जबाब आमकां वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात म्हूण आदेश दिता। आनी होच आमचो धर्मप्रांतीक गवळीक विशय मार्कूचो 16वो आवेसवर 15वी वळ आमकां उगडें कोत्ता। म्हजो थाराव देवा लागीं बोगसणें मागून म्हजेर चुकलेल्यांकूय बक्षितलो।